नमस्कार निवकर. आम्ही असा पणजे स्मार्ट सिटीन आणि तुम्ही जाणा एका टायमाचेर पणजे स्मार्ट सिटीचे नाव खूब बदनाम जाल्लें. फाटली कितलेशेच तेप जालो, अश्यो कितल्योश्योच बातमी येत आसा की स्मार्ट सिटीच्या नांवाचेर मोठे स्कॅम जाता, कितलेशेच पयशांची वाट लागता हांगा आनी कसले तरेची अकावंटेबिलिटी ना. इतली गोश्टी पणजे घडल्यो, लोकांनी इतले हाल काडले, अजुनूय चालू आसा, अजुनूय रस्ते फोडपाचें काम बंद जावना आनी लोक धुल्ल खाता, लोक इवन इतले हेल्थ हजार्ड जाल्ले आसा. सो हे केन्ना थांबतलें आनी हाका अकावंटेबिलिटी येतली काय ना आनी कितें आसा एक्झॅक्टली स्मार्ट सिटी स्कॅम, कितले पयशे हातीन इनवॉल्व आसा आनी हाजे फुडें कितें जातलें हाजेर आमी भासाभास करपा खातीर आमी आयज आयल्या. आमचे बरोबर आसा आदले एक IAS ऑफिसर आनीक स्मार्ट CCPचे आदले कमिशनर एल्विस गुम्सबाब आनी हे एक ह्या विशयाचेर एक्सपर्ट आसा, कारण हाजे खूब अभ्यास केल्लो आसा आनी ते खूब पोटतिडकीन उलयता. सो तांचे कडेन आमी जाणून घेवया की स्मार्ट सिटी स्कॅम म्हणजे एक्झॅक्टली कितें आनी आतां सध्या स्मार्ट सिटीची कितें परिस्थिती आसा. तांणी आयजच एक आर्टिकल तांचेर आयलां आनी ते म्हणटात की ह्या स्मार्ट सिटी भितर कसलीच अकावंटेबिलिटी ना. कंट्रोलर ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया म्हणजे CAG ही अशी एक बॉडी आसा जी सगळे जे पब्लीक फंड्स आसा तांची स्क्रुटिनी करता. ते पयशे सारके लोकां पर्यंत पावल्या काय ना हें पळोवपाची ही एक मोठी बॉडी आसा. भारताची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची बॉडी आसा आनी तांणी खरें म्हणजे हे स्क्रुटिनी करपा जाय आशिल्ली आनी खरोच हो प्रोजेक्ट सारको वेवस्थीत चलता, पयशे सारके लागल्या काय मिसयूज जाला हें कळपा खातीर CAG हे इम्पॉर्टंट बॉडी आसा. तांणी एक वयर काल स्टेटमेंट केला की CAG हातूंत भितर जितली करपा जाता तितली हें इन्वेस्टिगेशन करना. तांकांच विचारया तुमची कितें एक्झॅक्टली CAG बद्दल मत आसा. घटनेन कितें आसा, घटनेन चॅक्स एंड बॅलन्सीस दवरिल्ली आसा. जेन्ना पब्लीक पळय फंड आसता, पब्लीक फंड कसो मोडटा सरकार, जी सरकारां केंद्र सरकार जावं आमचे राज्याचे जावं, जेन्ना इतलो पयसो आतां 2000 कोटी तुमी सांगला तें खरें आसा. 2000 सुमार कोटी ह्या हितून गुंतलेले आसा. आमकां एक कितें होप आशिल्लो की जेन्ना राज्याचे सरकार इनवॉल्ड आसा ह्या गोश्टींनी आनी ते आपुणूच दोशी अशें केन्नाच ठरोवचें ना. म्हणून एक कावंटर ताका एक चॅक एंड बॅलन्स जी आसा ते CAGन करपाक जाय आनी CAGन केलां आसतलें आपलें काम. पूण अशें म्हत्वाचें म्हणजे कितें CAGन जे टायम टू टायम रिपोर्ट हाडूंक जाय ते आजून पर्यंत रिपोर्ट हाडलेलो दिसना. आनी आमी स्वता हांवें लीड घेवन आमी गेल्या वर्साक फेब्रुवारी म्हणजे ऑलमोस्ट आतां 2 वर्सां जातलीं तांकां व्हरून एक लेखी निवेदन दिल्लें की तुमी जें काम करता आनी आजुनूय करूंक जाय तेजें फुल्ल एक इन्वेस्टिगेशन जावचें, ताजेर ऑडिट विशेष प्रमाणान जावचें स्मार्ट सिटीचेर. आनी आमी तांकां लेखी दिवन सुद्दां ताणें आमकां केन्ना रिप्लाय करूंक ना म्हणून ताणें एक्नॉलेजूय करूंक ना. पूण अशें हांव तुमकां सामकें खात्रेन सांगूंक शकता, प्रोसिजर जो आसा ते ताणें ते ऑडिटाक जेन्ना ती टीम येता ते अशें ऑडिट मेमोज रेज करता, हाफ मार्जीन मेमोज म्हणटा ताका, आनी जे मागीर ताका रोखडेंच उत्तर दिवचें पडटा डिपार्टमेंटान. आतां ह्या आमच्या बाबतीन इमॅजीन पणजी म्हणटा ते एक स्पेशल पर्पज व्हेहिकल केल्लें सरकारान, एक सेपरेट कंपनी स्थापन केल्ली ज्याच्या हातांतल्यान आज तुमकां खरें सांगू तांचे कडेन पेटी कॅशीस सुमार 25 कोटी आसा. हें म्हत्वाचें पळय, हेंच्या हातांत पेटी कॅशीस 25 कोटी आसा. हे इतलें आसून ताणें जे मार्जीन मेमोज रेज केल्ले किंवा ऑडिट पॅराज केल्ले ते पब्लीक डोमेनान कित्याक येना? कित्याक 101% तांचे ऑडिट मेमोज जे आसा ते हांकां दोशी ठरयतलेच. हितून कसलोच दुबाव ना. म्हज्या अनुभवान सांगता, CAG ऑडिट हे न्यूट्रल आसता. तांकां एक ओथ घेवचो पडटा, सामको एक कडक ओथ घेवचो पडटा. ते आमचे कडेन येवन म्हणजे डिपार्टमेंटान बसून च्या सुद्दां घेवंक शकना. अशी च्या सुद्दां घेवंक शकना. ते इतले इंडिपेंडन्स तांकां दवरिल्ली आसा आनी ताणें ताजेर ओथ घेवचो पडटा. तो ओथ घेवन सुद्दां हे इतले ऑडिटर येवन गेले, ते करता कितें? ताणें रिपोर्ट दिला आसतलो म्हणटात पूण ते सप्रेस केले आसा. सप्रेस ताणें रिपोर्ट दिल्ले आसतले पण तांचे जे वरिश्ठ आसा ताणें ते भरपूर सप्रेशन केल्लें आसतलें म्हणून हे आज इतले पर्यंत पावना. नाजाल्यार केन्नाच तरी हाजेर बोवाळ जातलो आसलो. कित्याक तुमकां याद आसा UPAच्या टायमार ह्या CAGन एकच घोटाळो 175 लाख कोटी 175 लाख crores 2G स्कॅमान येदो मोठो घोटाळो जालो म्हणून जाहीर केलें. ताजेर लोकांचें मन सगळें वळलें आनी मागीर इंडिया अगेन्स्ट करप्शन हें तें सगळें आनी कितें माती गोबर घडलें तेन्ना आनी इट लेड टू द डिस्प्लेसमेंट ऑफ दॅट UPA गव्हर्मेंट. मागीर ते स्कॅम कितें जालें कोणाक खबर ना, कांय ना. पूण आतां तरी तांचेच गव्हर्मेंट आशिल्लें एक्चुअली त्या टायमाचेर. हय,
तरी सुद्धा तरी सुद्धा तांच्यांनी आपले हे स्कॅम भायर काढले. आता कित्याक काडिना? हा? आता ऍटलिस्ट लोकांकडे दाखया न्हू बाबा 2000 कोटीचो व्यवहार कसो जाला. इतलेच एक सोपें आशिल्लें ते करिना म्हणून म्हाका म्हणचें पडलें. लेटर दिवन तुम्ही एक्नॉलेजमेंट सुद्धा करिना म्हणून म्हाका हें म्हणचें पडलें की CAG आनी स्टेट गव्हर्नमेंट फितूर म्हणूनच हे आज लोकां पर्यंत पावना आनी पावचें ना. मे बी आज सरकारान तशीच चलता, सगळें कॉम्प्रोमायज जाल्लें आसा. इंडिपेंडन्स ऑफ द इन्स्टिट्यूशन ऑफ CAG लुक्स टू बी कॉम्प्रोमायज एटलीस्ट इन दीस केस. ओके, मागीर बरें आसा. CAG जर कॉम्प्रोमायज जाला, CAG काडना, वॉट अबाउट ओपोजिशन? आतां पब्लीक अकाउंट कमिटी आसा, पब्लीक एश्युरन्स कमिटीज आसता, हे कितें करता? तांचे रोल कितें आसा त्या भितर? दे कांट गेट. म्हाकाय अशें अजाप दिसता. आय डोंट रिप्रेझेंट ऑपोजिशन हियर. हांव तुजे कडेन उलयता आसतना पब्लीक एक्स पब्लीक सर्वंट, एक्स पब्लीक सर्वंट, सिटीजन ऑफ दिस स्टेट. हय, हांव इतलेंच सांगूंक पणजेकार शकता म्हणून की तांचो इक्वली रिस्पॉन्सिबल रोल आसा. ताणें एक्चुअली तो रोल प्ले करपाक जाय आशिल्लो. आय डोंट नो आतां हे कित्याक म्हणून जायना तें. पब्लीक अकाउंट्स कमिटी केन्नाय मेळिल्ली आमी जरी आयकूंक ना. मागीर तुजी पब्लीक अंडरटेकिंग्स कमिटी म्हणून आसता. आतां हे इमॅजिन पणजे इज अ पब्लीक अंडरटेकिंग. ताजी कमिटीनी काय केल्लें दिसता. दे हॅव ऑल द पावर्स टू गेट ऑल द अकाउंट्स. They have all the powers to call these people, including persons from the CAG, and make them answerable. And this has to go live before the public of Goa. Okay. हे इतले power आसा तांचे कडेन, but they are not using their powers. म्हाका याद आसा तेन्ना पर्रीकर was the public accounts committee chairman. ताणेच कितलीशी मायनिंग हय कितलो बोवाळ केलो मरे. कितलेशे तेन्ना वयर सरिल्ले. दॅट इज बिकॉज ऑफ द रोल ऑफ द ऑपोजिशन. आनी आतां ऑपोजिशन दितला कांयच करना, खंय दिसचें पडना. एकच आसतलें मागीर एक हे तो सेफ आहे. सो हो रूल तांकांय लागता, ऑपोजिशनाक लागता. नाजाल्यार ताणें काम करूंक जाय आशिल्लें न्हू. एक्झॅक्टली, कारण इतले पावर आसतना जर ते हे भायर हांवें एक पळयलां हे वेर इट कम्स टू सच स्कॅम्स. लोक म्हणटा की ज्या भशेन ऑपोजिशनान आपलो रोल खेळपाक जाय ते खेळना. एक दोन MLA आसा, आय डोंट ब्लेम एवरीबडी. एक दोन MLA पयलींच ऑपोजिशन 7 MLAंचे आसा. तातूंत भितर हांचे भितरच आनी सगळें सेटिंग आसा. सेटिंग आसा काय ना आय डोंट नो. पूण ते केन्नाय अशें एकठांय येवन आतां एटलिस्ट तुमी आतां विशय काडला स्मार्ट सिटीचो. ते एक जावन केन्ना असो स्मार्ट सिटी बद्दल ताणें आवाज केल्लो हांवें तरी पळोवंक ना. कित्याक दिसता तुका? गव्हर्मेंटाक भिता तांचे कितें आसा? सगळे कडेन तशेंच जाल्लें आहा न्हू. आतां सगळे कडेन आख्या राज्य देशानच तशें चलता. पूण हांगा कितें जालां, आय जस्ट रिमांड यू आनी टू द पीपल ऑफ गोवा, 2021 डिसेंबरान जेन्ना पयलो पिकास मारचे पयलीं पणजेचेर, पयलो पिकास मारचे पयलीं डॉक्टर जो डिसोजा, हांव आनी एक 2-3 नागरीक एकठांय जावन हांवें सगळे मुखार हाडिल्ले. तेन्ना 669 दर्या 670 कोटी इतल्या पर्यंत हो एक्सपेंडिचर ताणें रेकलेस एक्सपेंडिचर करपाक ते फुडें सरले. आनी हांवें तेन्ना फ्लॅग ऑफ केल्लें की दीस वील हेड फॉर ट्रबल म्हणून. नाजाल्यार मुद्दम तुमकां हांव व्हिडिओ काडून धाडटा परतो. दीस वॉज बिफोर द प्रेस. ते सांगलें की हें चुकतलें म्हणून सगळें. कित्याक जाणा, स्मार्ट सिटी बद्दल जो प्लॅन करपाक जाय आशिल्लो की बाबा आतां हांगा आमी इतलें भात घालता, तितलो तांदूळ भायर सरपाक जाय, अशें हांगा कांय ना. प्लॅनिंग कांयच ना, कांय ना. जस्ट दे गो ऑन स्पेंडिंग मनी. हांगा फक्त घालपाचें. खंयच्यान तांदूळ भायर सरता, खंयच्यान कोंडो भायर सरतलो आनी खंयच्यान आपले डायरेक्ट तांदूळ अशें चॅनलायज जातले, तितलेंच आसा. खरें सांगता तुमकां हांगा कांय ना. आनी आज सुद्दां आफ्टर नियरली 8 years 2015चें मिशन हें. आतां 8 वर्सां सोंपता 9 वर्सां जातलीं सोंपता. म्हाका एक सांगूनशें दिसता की ह्या फुडाराक सुद्दां हाका कितें स्वरूप येतलें. पणजे कितली पर्यंत स्मार्ट जाल्या. ती पयलीं स्मार्ट आशिल्ली आनी आतां स्मार्ट ना. आनी आतां जर स्मार्ट जाल्यार कितली पर्यंत स्मार्ट जाल्या आनी कशी जाल्या. तांचे कडेन कांय ना. तांची वेबसायट सगळ्यो झिरो. कांयच ना. कांय मेळना. क्लिक केल्यार कांयच इन्फॉर्मेशन कांयच मेळचें ना. आनी विशेश म्हणल्यार कितें जाणा नीरज बाब, हें जें मिशन आशिल्लें दॅट वॉज सिटीजन सेंट्रीक. म्हणजे सिटीजनाचो आवाज आयकूनच कितें जाय, सिटीजन मागता तेंच डिलिव्हरी दिवपाक एक्चुअली म्हणजे हें मिशन भायर सरिल्लें. तुमी नाजाल्यार क्लियर कट गायडलायन्स हेजे काडून पळया. हें मिशन जें आयिल्लें इट वॉज ऑन द बेसीस ऑफ गायडलायन्स. हातूंत भितर सिटीजन्सांक इन्वॉल्व केल्लें कंप्लिटली एट एवरी स्टेज. हांगा आनी कन्सल्ट केल्लें कांय हेंच ना. आमचे कडेन कांय पुरावेच ना. केन्ना तरी एकदां बाबा सिटीजनाक आपयल्या, तांकां विचारलां हें चल्लां तें सारकें आसा काय ना. आनीक एक विशेश कितें आसा, गायडलायन्स म्हणटा की रियल टायम. आतां आमी जशें रिकॉर्ड करता आनीक त्या भशेन रियल टायमाचेर कामां खंय चलता, ताचो प्रोग्रेस कितें जाला तो रियल टायमाक सिटीजनाक मेळपाक जाय. म्हणजे द क्लिक ऑफ अ बटन. आतां तूं पणजे रावता म्हणटकीर तुका तें अवेलेबल आसपाक जाय. बाबा हें काम खंय पावलां, कितली पर्यंत ताचें, असलें कांय ना. हांगा पळय आतां एक उदाहरण म्हजे कडेन आसा.
अंडरग्रावंड केबलिंग हम्म. अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर खंय येदो व्हडलो घोटाळो जाल्लो आसा की आज पर्यंत ते म्हणटा की डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट अंडरग्रावंड केबलिंगाचो अजून ते कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन ना, इमॅजिन पणजी कडेन ना, कन्सल्टंटा कडेन ना, पूण हे कितें तरी करून पयशे दिवन मेकळे. नंबर 2, सरकारी नॉर्मा प्रमाणे तुवें जर एक कॉन्ट्रॅक्ट घेत जाल्यार तुका एक 10% एडवान्स दिवपाचें एक आसा प्रोविजन. 100 कोटीचो तुवें कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो जाल्यार 10 कोटी तुका एडवान्स रिलीज करूंक शकता. मोबिलायझेशन म्हणटा ताका, तूं सगळें मटेरियल वगैरे तें कितें आसा तें हाडपाक. हांगा 20% रिलीज जाल्लें आसा. कंप्लीट वायलेशन म्हणून हांव सीएजीक बोटां दाखयता न्हू. 20% जर वायलेशन जाल्लें आसा जाल्यार सीएजीन तें फ्लॅग ऑफ करूंक जाय आशिल्लें. बाय नाव देर शूड हॅव बीन एफआयआर्स अगेन्स्ट पीपल. कितें एक ऑलरेडी एफआयआर जाला, पण ताजें कितें जालें मागीर? आतां तो एक्स सीईओ आशिल्लो, म्हणजे तातूंतल्यान प्रूव जाता की हातूंत भितर स्कॅम आसा, हें गव्हर्मेंटानूच प्रूव केलां. ऑलरेडी ताणेच लॉन्च केल्लो एफआयआर, तो लोकांनी लॉन्च करूंक ना. गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट केलां की देर इज मिसमॅनेजमेंट आनी मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ मनी. आता पुलीस कशें वागता पळया. पयर एक तुळशीदास नायक म्हणून एक पंच, इलेक्टेड पंच मेंबर हांगा सांकवाळ पंचायतीचो, सगळ्या मिडियान बातमी आसा की ताका अरेस्ट केलो म्हणून. ताका असो कोणी तरी कंप्लेन लॉन्च केली आनी विदीन नो टायम ताका उबारून व्हेलो आनी राती तो 12 वाजेपर्यंत तो जजाच्या घरा हें करी बेलाक लागून कटपट करी. हय, कितें कसलो क्रायम केल्लो काय म्हाका जाल्यार काय क्रायम असो दिसना. हय, पूण दुसरे सायडीन सरकाराचे यंत्रणा आपल्याच एका ऑफिसराचेर एफआयआर घालता आनी तो एक एफआयआर 1 इंच फुडें वचना. म्हणजे पुलिसिंग स्टँडर्ड्स पळया, एका सायडीन कशें तुमी वागता आनी ह्या दुसऱ्या सायडीन डबल स्टँडर्ड्स. सो आता जर सरकारानच जर एफआयआर लॉन्च केल्लो आसा दॅट मीन्स दे हॅव कम टू द कन्क्लुजन दॅट देर इज मिसअप्रोप्रिएशन, दॅट देर इज अ फ्रॉड. कित्याक अशी घटना की हे क्रेडीट कार्ड यूज करून सरकारी तिजोरींतल्यान पयशे काडप ह्या देशान म्हाका दिसना खंय तरी अशी उदाहरणां आसा म्हणून. आनी कसले पर्सनल हाजे खातीर यूज केल्या ती सगळीं अशें म्हणटा ते आता पुलिसांचेर आसा कितले पर्यंत खरें. म्हणजे इट्स अ व्हेरी व्हेरी सिरियस एलिगेशन. डेफिनेशन ऑफ सिरियस हे आता रिडिफायन करचें पडटलें. कोण इन्वॉल्व आहा भितर, कोणे क्रायम केला, तांकां ते सिरियसनेस तांकां ते खबर. आतां कितें तरी दिसता की सिरियस म्हणल्यार अशें कांय न्हय अशें ना. इट डिपेंड्स ऑन हू कमिट्स द ऑफेन्स. इफ इट इज फ्रॉम द रुलिंग पार्टी देन दॅट इज नॉट टेकन सिरियसली अशें दिसता. पूण आय डोंट नो कितें जातलें म्हणून फुडाराक. कित्याक 2000 कोटीचो वेव्हार आतां खरें म्हणजे हेजेर अशें डिटेल इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आशिल्लें. पण आतां सीएजी सारक्यो संस्थाय जर करिना देन आय डोंट सी एनी होप. आतां एकच होप म्हणल्यार लोक उठोंक जाय आशिल्ले. ओपोजिशन कांय करना. ऑपोजिशन काय करिना, आमी ऑलरेडी उलयल्या. सो आतां लास्ट उरला तें लोकांचेर. मातशे लास्ट असेंब्लीन कोणे तरी एक 2-3 कोणे क्वेश्चन रेज केले आनी तितल्या पुरते ते मागीर थांबले. असेंब्ली सोंपली ते मागीर थांबले. आतां फक्त सिटिजनाचेर तें अवलंबून आसा. कित्याक लोक जर आसा जागृत आसा, गोंयचे पणजेचे लोक जागृत आसा तशे म्हाका जाल्यार अशें दिसोंक ना. कितें जालां हांगा अशें म्हणटा आतां कितें गोंया सामकें ल्हान आसल्या कारणान लोक एकमेका कडेन उलयता. हांव सुद्दां खुबशे आमचे बीजेपींतले लोकां कडेन उलयता, ते म्हजे कडेन उलयता. सगळ्यांक दिसता कितें आसा तें आमी उलयता तें सगळ्यांचे मुखार आसा हें चित्र. दे एग्री, कोण डिसएग्री करिना. पूण ओपनली येवपाक फाटीं सरता. कित्याक ते म्हणटा आमी रिवेंज घेता. कित्याक म्हणून तांकां दुखोवपाचें, कित्याक म्हणून आमी वायटपण जोडपाचें. अशें करून लोकांनी आपलें हें गोंय सगळें अशेंच उडयल्लें आसा. आनी सगळ्यांनी जर अशें चिंतलें की पेडणेच्यान काणकोण पर्यंत जर लोकांनी अशेंच चिंतलें की ना म्हाका कित्याक पडलां, सद्या सेफ आसा तो बरो आसा, जाल्यार खरें सांगू ह्या स्टेटीक आनीक फुडार उरचो ना. म्हणजे गोंयकारांक फुडार उरचो ना, स्टेट उरतली. गोंय म्हणून गोवा म्हणून उरतलें. गोंय म्हणून उरचें ना, गोवा म्हणून उरतलें. पण तें कसलें स्वरुपाचें गोंय तें आतां आमकां ऑलरेडी दिसता. ज्या लोकांची मारामारी जाता, कोण कोणाक बडयता, पंचांक मार पडटा, कोण ग्रामसभा डिजरप्ट करता, कितें डेमोक्रेटीक प्रोसेस आसा तो फुडें कशे भशेन चलतलो. आय एम डावटफूल, आय एम लिटल स्केप्टिकल. सामकी भयानक पिक्चर तुमी सद्याक दोळ्या मुखार तयार केला. आनी अशें जर जालें जाल्यार मागीर गोंयचो फुडार सारको डार्कनेसां भितर वतलो अशें दिसपाक लागलां. पूण आतां हाचे नेक्स्ट स्टेप कितें? लोकांक जागृत करपाक, अवेरनेस क्रिएट करपा खातीर कितें पॉसिबिलिटी आसा? एक टायम आशिल्लो वेन लॉ स्टुडंट्स वूड गो बिफोर हायकोर्ट. एक PIL फायल करपाक बरेच 3rd इयरचे तेन्ना 3 वर्साचो लॉ कोर्स, आतां 5 वर्सांचो. लॉ स्टुडंट्साच्यो संघटना बी वचून हायकोर्टान दाद माग. आज तेंय बी दिसना.
म्हणजे हायकोर्टान एक्चुअली ते सोमोटो एक घेतले रिगार्डिंग द पोल्युशन, दॅट वॉज डस्ट पोल्युशन. डस्ट पोल्युशनाचे. ताजे सुद्धा काय झालं ना. ताजेर सुद्धा काय हा येते झालं व्हडले जजीस आयले, देवले रस्त्यार देवले आणि हे केले, काय जावना अजून पर्यंत डस्ट थंयच आसा. हय, पण आता तुम्ही सांगता न्ही आणि ज्या मनशान पियायला खातीर ती बावडी पिटिशनर आमकां ती भायर पडली. इतकी दुखाची गोष्ट आसा. हय, ज्या पिटिशनरान ह्या हाजे अगेन्स्ट जी घातून कोर्टान जरी घातली PIL, म्हणजे इतली ट्रेजडी म्हणटा तशी ह्या पणजी सिटीची. आणि कितलेशेच लोक ह्या हातून भितर मेल्या, हातूनय खड्ड्यांनी पडून एक्सिडेंट जावन. सो हे स्मार्ट सिटीन कितलेशे जिवूय घेतल्या. हय. म्हाका एक्चुअली सांगपाक जाय की हो विशय आतां परत कित्याक आयलो, परत चर्चेन कित्याक आयलो, म्हाका हें कित्याक उलोवचें पडलें CAG बद्दल बी. कित्याक पयर कांय सिटीजन एकठांय जाले आनी तांणी एक अशी मिटींग केली, ग्रीन ब्रिगेड म्हणटा ते संस्थेन, आनी म्हाका आपयलो लायक एनी अदर पर्सन. आय वॉज इनवायटेड. आनी थंय म्हाका तें हें उलोवचें पडलें की कितें कशें प्रॉब्लेमा आमी कशें हाताळूंक शकतले आसले. आनी CAGचो रोल थंय आयलो. मेन म्हणल्यार हे 4 लोकांचो रिकॉर्डेड जे आतां स्टॅटिस्टिक्स अवेलेबल आसा तितून 4 लोकांचो जीव डायरेक्ट गेल्लो आसा. आनी लोक धुल्ल खावन आपूण म्हणजे दुयेंत पडून अशे कितलेशेच लोक आसतले. स्लो डेथ ते कळपाचें सुद्दां कळपाचें ना. आनी बिसायड्स दॅट लोकांचे बिझनस लॉस. कॅन यू इमॅजिन? ह्यूज लॉस इन बिझनस. लोक लोन आपले पे करूंक शकना, इन्स्टॉलमेंट. कित्याक लोकां कडेन त्या बिझनसा कडेन अप्रोच जावपाक तुका वाटच दवरूंक ना ह्या लोकांनी वर्सांच्या वर्सां. कितें ह्या पद्दतीन जे काम करता हे कॉन्ट्रॅक्टर, कन्सल्टंट आनी इमॅजीन पणजी आनी कितें माती गोबर. आनीक एक दुखाची बाब म्हणल्यार कितें, जे लोक निवडून दिल्ले आसा सिटी कॉर्पोरेशनाचे, ते खंय आसता तशें पडटा, ते कॉर्पोरेटर आसता तशें पडना. 1-2 एटलिस्ट उलयता, 1-2 कावन्सिलर उलयता, विरोध उलयता, आनी उलोवन तरी ते व्यक्त करता आपले कितें आसा तें. अदरवायज 30 कावन्सिलर आहा पणजे, खंय आसा ते? ना आसा ते. म्हाका मेळटा न्ही अशें, म्हाका खुबशे वेळा हय मेळटा. पूण येदी पडली तर आतां आमी चर्चा करता सफर करता, पूण ते म्हणटा यू नो हाव इट इज, यू नो हाव इट इज. सगळ्यांनी जर यू नो हाव इट इज पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह जर लोकांचे जर प्रश्न मांडना जाल्यार मागीर आनी ह्या देशाक आनी ह्या स्टेटीक फ्युचर कितें उरलो? तांणी तरी धाडस करूंक जाय आसली. यू आर इलेक्टेड बाय द पीपल टू रिप्रेझेंट. Or you resign and go. No, if you can't do anything, you have to resign and go. रिजाइन एंड गो. तूं पोस्ट पोझिशन जाय आनी तुका वायटपण घेवपाचें ना. हाव इट इज पॉसिबल? हाव इज इट पॉसिबल? म्हणून गोंय सफर जाता न्ही, म्हणून गोंय सफर जाता. पळय सनबर्नाचेंच उदाहरण जर घेत, ग्रामसभा म्हणटा आमकां सनबर्न आमच्या गांवांत नाका. ग्रामसभाक कांयच म्हत्व ना अशें केलें. 4:3 हे डिसायड करता की ना आमकां जाय. डिसायड करता 3 मेंबर्स डिसायड करता. वेदर इट इज कॉर्पोरेशनचे जर कावन्सिलर धरा ना जाल्यार पंचायत धरा, सगळेच जर अशें वागपाक लागले की आमी सेफ खेळया, जाल्यार मागीर गोंयचे कोण चिंततलो? गोंयचे चिंतपाक आतां. आनी म्हणून हे सगळी टोटल आतां मॅच जाल्ली आसा. इतले जावन सुद्दां कसलोच भंय ना, सरकाराकय भंय ना, कसलोच अकाउंटेबिलिटी ना. आनी इतले व्हायट पेपर मागलो, मागता तितले तेप जालो, व्हायट पेपरूय येना. काय कशें येतलें बाबा? जेन्ना स्टेटीचो आदलो चीफ सेक्रेटरी हू वॉज हेडिंग द ब्युरोक्रेसी, तोच जर ते जागे सोदूंक भोंवता, तोच जर आपलेच करून घेता, तोच जर इल्लिगली कन्वर्शन करता, आज जाणा जावन थंय एक बंगलो इल्लिगल आसा म्हणून, जाल्यार मागीर ते तुका सकयले ब्युरोक्रेसीचेर आनी कितें उलोवपाचें उरलां? खरें म्हणजे आमकां व्हडले पॉलिटिशियन लागना. हांव खरेंच सांगता गोंयच्या लोकांक, तुमी ऑफिसरांक धरपाक जाय. कित्याक ऑफिसर इज द रिस्पॉन्सिबल पर्सन टू इम्प्लिमेंट कितें आसा तें कायद्यान कशें कितें करपाचें तें. पण आमी जर रोखडेच MLAंक बोटां दाखयता आनी चीफ मिनिस्टराक बोटां दाखयता आनी मंत्र्यांक कोण आहा ते सुशेगाद बसून आपलें कामां करता, आपलें कितें आसा तें करता. हय, पूण आतां हें एक स्टाक उदाहरण न्ही. चीफ सेक्रेटरीन जें दाखयलें तें आमच्या मुखार, आदलो चीफ सेक्रेटरी, ताणें आपलेंच कन्वर्शन केलें, आपल्याकूच सगळें. आनी ताका पनिशमेंट कितें मेळ्ळो, ताका ट्रान्सफर जाली, तो गेलो हांगाच्यान सगळीं कामां करून. कांय फरक पडोंक ना, कांय फरक पडना, कांय फरक पडोंक ना. आनी हेच जालां आतां गोंयांत जे सगळे ऑफिसर येता, खास करून ते IAS ऑफिसर आसता, तांकां इज लायक अ पिकनीक फॉर देम. तांकां गोंयचे बद्दल सिरियसनेस आसता, कशें तरी करून जमनी घेवपाच्यो, हें करपाचें आनी हांगाच्यान वचपाचें. हें आमी म्हणपाची गरज ना. आदल्या चीफ मिनिस्टरान स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरानच एकदां म्हणिल्लें की हें हॉलिडे डेस्टिनेशन अशें समजचें न्हू म्हणून ह्या ऑफिसरांनी. आनी तेन्ना खरोच बरोचसो बोवाळ जाल्लो. आनी ती अशी परिस्थिती आजूय जर तशीच आसा जाल्यार तांचे वचकच ना न्ही, तांकां भंयच ना न्ही कोणाचो. कारण आमचे राजकारणी आहा ते तांच्या इतले हातूंत भितर आसा की ते सगळे नॅक्सस जाला सगळो अशेंच दिसता. सो इवन सो आमी आतां पळयलें कितली भयानक परिस्थिती आसा.
आनी एलिस बाबान आमकां ते सांगलें की कशी स्मार्ट सिटीची परिस्थिती इतली हें जाल्ली आसा, कसलीच अकाउंटेबिलिटी ना, ट्रान्सपरन्सी ना, खंयच इन्फॉर्मेशन अवेलेबल ना की कितले पयशे मोडटा, खंय खर्च जाता. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा ती CAG, जी भारतांतली टॉप मोस्ट अशी संस्था जी पब्लीक फंड्स स्क्रुटिनायज करता आनी लोकां मुखार हाडटा की तातूंत भितर जे ड्रॉबॅक्स तातूंत भितर कितें इरेग्युलरिटी जाल्ली आसा, मिसएप्रोप्रिएशन जाल्लें आसा, ही सगळीं जे भायर काडटा तांकां एकाउंटेबल करता. ही संस्था सद्याक गव्हर्मेंट जाल्या. तांणी ह्या जे खास करून स्मार्ट सिटीच्या हातूंत भितर तांचे कसलोच रोल दिश्टी पडना, तांणी खंयचीच क्वेरीज काडून दिश्टी पडना. ही गंभीर गोश्ट आसा. आनी सगळ्यांत मोस्ट गंभीर गोश्ट म्हणटा ती आमचें ओपोजिशन सगळें थंड जालां. असेंब्ली भितर तांचे कडेन इतलो पावर आसा, एक्चुअली PAC आसा, कितलेशेच हे लोक आसा, कमिटी आमची ओपोजिशना कडेन हे खरें म्हणजे कमिटी आसा, पूण ते आपल्याचो पावर यूज केलो दिश्टी पडना. ते खंय कित्याक भिता, कोणाक भिता हें खबर ना. सो हें जो पर्यंत आनी पब्लीक तर सगळी न्हिदल्या. कांयच कोणाक कांय दिसता की प्रत्येक जाण आपआपली हातूंत भितर आसा, कोणाक वायटपणी घेवपाचें. आनी हाजे खातीर अशी परिस्थिती जाल्या की सगळे गव्हर्मेंटाचें पावलां. आनी हे सगळें जे पळय कितें चल्लां, बजबजपुरी जी चल्ल्या ती चालू उरता. तांकां कसलोच कोणाची चॅलेंज करना, कोणाक भंय ना. सो अशी परिस्थिती जाता. आतां पळोवया हाजे फुडें कितें जाता जाल्यार एलिस बाब तुमी जे बरो आयलो आनी तुमी आपली मतां मांडलीं आनी तुमी बेधडक उलयलो. आनी खास करून जे CAG बद्दल तुवें कितें सांगलें तें खरेंच इम्पॉर्टंट आसा. सो थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनींग अस. थँक्यू. थँक्यू. पळयत रावा डिजिटल गोवा.